बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज आमी बागयोन आंकवार मारयेचे स्वर्ग वरणाची परब आमी पाळटाव आनी तेच बरोबर आमच्या देशाच्या स्वतंत्रतायेचो दीस आमी सांबाळटाव. खरें म्हणल्यार आयज ही दुपेट परब आमकां स्वर्गाचे नदर धरून आमचे जिवीत जिवंक आमकां उलो कोत्तात. एक स्वतंत्र भुरगीं कशी आमकां स्वतंत्रताय आसा, पूण ही स्वतंत्रताय जबाबदारेची स्वतंत्रताय. देवान आमकां स्वतंत्र केल्यान आनी हे स्वतंत्रतायेन आमकां वांटो ताणें दिला. जबाबदारेची मनशां आसान आमचे स्वतंत्रतायेचो बेउपयोग न्हय, पूण बरे भाशेन उपयोग करून आमी स्वर्गाचो रस्तो धरूंक मारये भाशेन तिकाच फुडें घालून ह्या मिसाच्या बलिदानान ह्या दोबाजीक दिसा मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर परिदात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत बेंती सदांच सांकवार मोरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिदात देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सरस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर परिदात देवापाक आमी तुका नमस्कार कोत्ताव, आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सगळ्या पासत आमी मागुया. आमच्या देशाक पासत किरीत भाशेन आमी मागुया. भोव करून कोविड-19 ही पिडा आख्या संवसाराक लागलेली आसा. ती पिडा नपयत करूंक साबीण मांयक फुडें घालून ह्या मिसाच्या बलिदानान दोनया देवा लागीं कोतकोत्यांत मागुया. सगळ्या पासत मागुया. भोव करून जीं कोण आपणाचो वाडदीस मनयतात, तशेंच जीं कोण पिडेंत आसात जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी, तांचेय पासत मागुया. आमचे मागणे, आमचे आवडे केरीत भाशेन आमच्या देशा खातीर बापाक उबारुया. सोर राष्ट्रांच्या दोनया आनी आमच्या मोगाल बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मारये कोडी आत्म्या सयत स्वर्गेचे मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुज्या जानवायेची आनी मोगाची व्हड कुणा म्हूण
आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सुर्गीचे मायेचे आसऱ्या काल भारत मातयेचो समेस भुरगीं सर वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस जिविताची भोवती भोगूंक पावूं. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोर देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवत चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुदिताक म्हटलें, म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हरत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी पृथ्वी रचतेल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानांच्या मुखेल्यांचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कधीच उबून वेचना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुभाम आशिर्वाद तुजेर घालूं, कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोठ्ठान तुवें वाटायलें. तेन्ना परजेन व्हडल्या ताड्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. आनी एक फावट म्हणोया, सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बोड म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानांची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सरवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण अस्कोक्तांचें बोड वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मोडटालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वाश्टी बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जाय त्या भुरग्यांची आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोंडान देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच धरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गरिबांक तो धुलींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बागयोन पावलून गालियेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, आपले सत्तेचीं जावं तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सत्तेच्या निबामांत कुडीच्यो कुश्यो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सुमूर्त एकाच उतरान आटापल्यात. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तेल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाडूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात.
त्यो एकामेकाचेर जुस्तात देखून तुमकां जाय तितलेंय तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. आतांच्यान सगल्यो पिडगा म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Alleluia, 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 Alleluia. सोरिस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारोका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकुनीचे ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिडका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर पुलीश तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तोल्यांक पावता. पिडकेचे पिडकेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. कालसावन घोर दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो समुद्रा वयले शेवटिता. कालत्यांक मनशांक उंच बांदता. मुखारलेल्यांक तो बऱ्या देण्यांनी बोत्ता. गिरेस्तकांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपल्या काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायल आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नितेकाली केल्लेली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदेच्या भणी भावानो, आयचे खबरापत्रांचे आमी आयकता. आमच्या टीव्हीचे न्यूज आमी पळयता आनी हांगा थंयसर जाल्लेल्यो आमच्योच गोंयच्यो खबरो आमच्या कानार सादतात, आमच्या कानार पडटात. आयचे आमचेच पॉलिटिशियन्स कितें करतात गाय? पॉलिटिशियन्स एके पार्टीक सावन दुसरे पार्टयेन उडकी मारतात. एके पार्टयेचो चिकटून रावलेले ते सोडून दुसरे पार्टयेन भितर सरतात. कित्याक लागून गाय? कित्याक लागून अशें आमचे पॉलिटिशियन करतात? जावं घडये जायते बापूय एके पार्टयेन आसा जाल्यार पूत दुसरे पार्टयेन. हें कित्याक जाता गाय आमच्या गोंयांत? ते अशें म्हणटात डेव्हलपमेंटा खातीर. डेव्हलपमेंट कितलो म्हणून डेव्हलपमेंट आमच्या गोंयांत जाता गाय? कितलो म्हणून डेव्हलपमेंट आमच्या इंडियेक जाता गाय? खरें म्हणल्यार आमी पळोवंक गेल्यार आमचे इंडियेक आनी आमच्या गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट, बेकार रावन कितलींच भुरगीं तरणाटी वाडलेली पासून जॉब ना. डेव्हलपमेंट प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या ल्हान ल्हान वस्तूच्यो ज्यो आमकां दिसान आमी उजार कोत्ता पळय ते, जावं कांदे, बटाटे, टमाटा, ताचो प्रायस इन्क्रीज जायत वता. पेट्रोलाचो प्रायस इन्क्रीज जायत वता. कसलें डेव्हलपमेंट? जावं घडये गरीबसाण जायत वाडत वता. कितलेच आमचे इंडियेक गरीबसाणीक लागून वळवळटात, टळमळटात. कसलें डेव्हलपमेंट? पोल्युशन कितलेच हांगासरसान हे सायडीन सान पणजे सान कुट्टाळे तर वेतलो जाल्यार थंयसर आमी पळयता कितलो धूल. मारगांव पावता म्हणल्यार गाडी पासून तांबडी जाता धुल्ल्यान. कसलो डेव्हलपमेंट? शिक्षी जाली कोबार. डेव्हलपमेंट कसलो? प्रितीच्या भयणी भावांनो, कोवीड केसी इन्क्रीज जायत वतात.
चडत वेतात, दिसान दीस वाडत वेतात. डिक्रीज जाता म्हणून आसा ना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज काल आमच्या लोकांक, आमच्या इंडियेच्या लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक तांचें जिवीत इनसेक्युअर जालां, भिरांतीचें कशें जालां, भिरांतीन जियेतात. आनी जायते जाणां आमचे इंडियेचे फार्मर्स, शेतकामती भिरांतीक लागून सुइसायड पासून कमीट करतात. गरीबसाणीन बुडोवन, रिणान बुडोवन आपणाचो जीव कोबार करतात. कितलोच लोक डिप्रेस जाला आनी ह्या डिप्रेशनाक लागून आयज काल सुइसायड केसी पासून वाडत वेतात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या सगळ्या वायटाचेर झूज मांडटलो कोण गाय? हू वील बेल द कॅट? पॉलिटिशियन्स? म्हाका जाल्यार दिसना. जाल्यार कोण गाय? दर एकलो नागरीक. दर एकलो नागरिकान आपणाचेर तो खाचेलेपण तो ओळखिल्ले तो जाल्यार दुबावेरेत आमीच ते डेव्हलपमेंट हाडपी. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज जायते जाणां एक्टिविस्ट आसात, NGO आसात, सोशल एक्टिविस्ट आसात, सोशल वर्कर्स आसात आनी हे बरेपण हाडटले म्हणून झुजतात, ताळो बांदतात. पूण थोडे फावटी, जायते फावटी आमी पळयता हे सायडीनसान ते सायडीन उडकी मारतात. जावं घडये कसलो तरी पॉलिटिकल कॅरियर आपणाचो सुरू करपाक लागून, ओ जावं घडये पयशां खातीर थोडे फावटी आपणाचो ताळो बांदतात, जायत घडये. पूण खरें स्वताक झुजपी आयज आमकां मेळत गाय? आयज आमकां तोहले मनीस जाय. कहले मनीस? आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां ते भाशेन जुडीथ ओस्तोरी. ती जुडीथ ओस्तोरी, पूण तरी आसतना ही जुडीथ ओस्तोरी आपणाच्या पोरचे खातीर आपणाचो जीव रिस्कार घालून आसिरियाच्या देशाक होलोफोनस हो सेनापती आसतलो, पिडापीड दितालो. तांकां आपणाच्या तोपक्या लोकांक इस्रायल पोरचेक धरूंक सोदतालो. पण तेन्ना जुडीथ ओस्तोरी आपूण फुडारीपण घेता, आपूण वेता, आपणाचो जीव रिस्कार घालून येता आनी होलोफोन्साक थंयसर जिवेशी मारता, ताची गोमटी कातुरता. हें आमी पयल्या वाचपांत आयकलां. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जुडीथ इस्रायलाचो मान राखूंक आपणाचो जीव रिस्कार घालो आनी आसिरियेचो सेनापती होलोफोन्साक मारलो. इस्रायलाचो मान तेणें राखलो. आमच्या देशाचो, आमच्या गोंयचो मान राखूंक आमची सगळ्यांची जबाबदारी जाण आसा. आमी सगळीं जाणां स्वतंत्रताय आमकां फाव जाल्या, पूण ही स्वतंत्रताय जबाबदारेन आमी वापर करूंक गरजेचें. जबाबदारेन आमच्या जिविताची पावलां मारूंक गरजेची. फावटी आमी सर्कसीक गेल्लेलो. थंयसर सर्कसीक आमी जाणू जायत्यो सर्कसी आसता, थंयसर जायते एलिफंट्स आसतात. थंयसर एक फावटी खंय एका एलिफंटाक थंयसर बेश्टी दोरी बांदलेली ताच्या पांयांक. बरो व्हडलो जिगाड एलिफंट, व्हडलो, पूण बेश्टी दोरी बांदलेली. पूण तो एलिफंट ती दोरी सोडून वचोंक ना, खंयसरूच ना, थिंगाच आसा, थिंगाच उबो आसलेलो. पळय तेन्ना थंयसर आसलेल्या मनशांक आमी विचारलें, तो एलिफंट इतलो जिगाड आहा, ती दोरी सोडून ताच्यान इजली वचूं येतालें, पूण तरी आसतना तूं कित्याक वचना एलिफंट? पळय तेन्ना तो मनीस सांगूंक लागलो, पळय म्हणूंक लागलो, जेन्ना हो एलिफंट ल्हान आसलेलो पळय तेन्ना ताका आमी बांदून दवरलेलो, धाकटी दोरयेन बांदून दवरलेलो. आतां तो व्हडलो जालो, पूण तरी आसतना ही धाकटीच दोरी बांदल्या. कित्याक? तो एकाश्टम जाला हे धाकटे दोरयेक. आनी तो सजमता की ही दोरी आपणा लागीं तोडपाक जावपाक ना. तो सजमता आपणा लागीं सुटून जावंक जायना. खरें म्हणल्यार येदो व्हडलो एलिफंट, ताका ही दोरी कांयच न्ही. तो तोडून मोडून ताच्यान वच येताली, फ्रिडम मेवताली ताका, स्वतंत्रताय फाव जाताली. पूण तरी आसतना ही धाकटे दोरयेन ताका थंयसरूच दवरलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचे भितर दर एका नागरिका भितर ही शक्ती आसा, ही ताकद आसा बरेपण हाडपाक, ही ताकद शक्ती आसा, बळ आसा हो देश सुदारूंक.
तो आमी वापर करून गरजेचें. एलिफंटा भाशेन एक धाकटे दोरयेन त्या एलिफंटाक धरलो ते भाशेन आमी थंयसरूच तर रावले जाल्यार आयच्या समाजान सुदारप येवपाक ना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, एक फावटी आमी बोणकुणीन गेलेलो पळय तेन्ना थंयसर बोणकुणीन पेट करतना एक बापूय आनी पूत मेवलो आनी हो बापूय थंयसर आसलेलो पळय तो आनी ताचो पूत आसलेलो दोगांयकूय बोणकुणीन घालेले. खरें म्हणल्यार ताचो गुन्यांव कांयच नासलेलो. जाणटो बापूय आनी पूत ताचो काजारी आसलेलो. तेन्ना पूत म्हणूंक लागलो, सांगूंक लागलो, पळय म्हणूंक लागलो, आमचो गुन्यांव नासतना ड्रग्स केसीन आमकां भितर घाल्यात. खरें म्हणल्यार आमी कांयच करूंक नासलेले. ताका खंयचो ड्रग्स सांपडले, ते काडले आमचेर घाले आनी आमी भितर पडले. हे दोगूय जाण बोणकुणींत आसतना खरें म्हणल्यार ते क्रिस्ती धर्म पाळपी न्हय, दुसऱ्या धर्माचे. क्रिस्ताची शिकवण तांकां मेळोंक ना. पळय तेन्ना जेन्ना ताका ही क्रिस्ताची शिकवण तांकां फावो जाता, कशे भाशेन क्रिस्तान कोस सोंसले, कशे भाशेन क्रिस्त निरोपराधी जावनूय कुसाचेर मरण सोंसले, हें क्रिस्ताचें जिवीत तांच्या जिवितांत रोमता. वैत पुस्तक वाचतात आनीक आनी क्रिस्ताची शिकवण ते घेतात. कशे भाशेन निरोपराधी आसून पासून जेजून कुसाचेर ताका मरण सोंसूंक पडलें, कोश ताका सोंसूंक पडले. हें क्रिस्ताचें जिवीत तांचें जिवीत बदलता आनी ते क्रिस्ताक वेंग मारतात. आनी जेन्ना ते क्रिस्ताक वेंग मारतात ताचे प्रश्न इले इले सुटावे जायत वेतात. खरें म्हणल्यार ह्या भुरग्याक, ह्या तरणाट्याक आनी दोगां भुरगीं आसलेलीं, ताका ताची कोत हुस्को आसलेलो. पूण ही बोणकुणीन तांचे आनी ताचे मदें तांकां मेळोंक पासून मेळोंक ना. असल्या वेळार कितें करतलो काय, बाबडो क्रिस्ताक उलो कोत्ता आनी इले इले तांचे घरचे प्रश्न सुटावे जायत वेतात आनी ताची केस फुडें वेता आनी ताका केस हे केसींतलो तो सुटका ताका फावो जाता. तेन्ना खंय तो जेलीचो गार्ड अशें म्हणटा, हें म्हणटा सोंपेपणी ही केस तो जिखपाचो न्हय, पूण एका विस्मिता वरवीं तो एक केस तो जिखलो आनी ताका सुटका फावो जाली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना आमी स्वताक कोय जाता, जेन्ना आमी बरेपण हाडूंक सोदता, तेन्ना देव आमचे सांगाता आसा आनी देव आमकां कुरपा दिता, आमकां बळ दिता आनी आमच्या प्रश्नांतलो आमकां सुटावे कोत्ता. आनी कित्याक तोच देव आमकां खरी स्वतंत्रताय फावो कोत्ता. आयच्या दिसा आमच्या देशा खातीर आमी मागतना दर एका नागरिका पासत मागुया. कित्याक दर एक नागरीक जाण आसा हो देशाचो खांबो आनी एक देशाचो खांबो कसो, हो देश तर बरो जातलो, ह्या देशान तो डेव्हलपमेंट येतले जाल्यार दर एका नागरिकान क्रिस्ताच्या पावलांनी चलून स्वताक गोंय आसा वायट आसा तें ताचेर झुजूंक आपणाचो ताळो उबारूंक भोव म्हत्वाचें. आयच्या दिसा हे दोबाजीक परबे दिसा सायबीण मांयची सर्ग वर्णाची आमी परब पाळटात. सायबीण मांयन आपणाचें संवसारी जिवीत सदांच देवाचे खोशयेन सारलें. देवाची खोशी तीच जाली तिची खोशी आनी हाकाच लागून तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. आमी जेन्ना देवाचे खोशेक पयलो आनी वयलो जागो दिता, बरेपण हाडूंक वावुरता, समजिकायेन आनी सोंसणिकायेन आमचें जिवीत जियेता, तेन्ना दुबावेरेत सायबीण मांय बरोबर आमी हो स्वर्गाचो रस्तो चलूंक पावतले. हेंच करूंक सायबीण मांयक फुडें घालून ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया अशें जावं. सगळीं उबे रावया. आमचो बाट एकाच देवाचें उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत म्हणटा देवा सर्वपरिदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पयत आत्म्या वरवीं गर्मी सोमलो, आंकवार मरयत हांय जल्मलो,
पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निपी किपिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर परिदाद देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पयत आत्म्यांक, कातोलीक पयत सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे पुनर्जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडेशे आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले परजेक सगळ्या तरेच्या गुणांपणांतली मेकळी जावंक उलो कोत्ताना आपल्याच जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जियोन परजेक नमुणे जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरलेत. तशेंच आमच्या भारताच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोड मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी क्रिस्ती भावा भयणींनी पातकी सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती प्रमाणे चलोवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. दर क्रिस्ती कुटुंबान आंकवार मरयेची भक्ती वाडोवंक तिचे शेगूण आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय सोर फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी ताचे खातीर संवसारान जायती उंचामळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. भोवमोगाल बापा, थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आयज जेन्ना आमी ही दुपेट डोबाची परब पाळटना तुज्या पुताची आवयची स्वर्ग व्हरणाची आनी आमच्या देशाची स्वतंत्रतायेची परब पाळटना मारयेन तुजी खोशयेक पयलो आनी वयलो सागोर दिलो. तेच भाशेन आमच्या देशाच्या दर एका नागरिकान तुजी खोशी करूंक, तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक, स्वताक गोंय सांग आनी वायट आसा तें उमटून उडोवंक कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. जहानी सोन्या कोरी
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर परिदान देवपाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पयत सभेच्या आदवाक सोरेस्पोत देव मानून घे म्हूण भातून मागुया. स्वर्गीचे बापा, आंकवार मारयेच्या दोबाचेक सर वर्णाच्या दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासूंक आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी भरले. आमचे भयेंतली ही दानां तुका संतोशान वंपून दिता. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भाव भयणीचो वावर, कोश्ट, दुकां, संतोश, हुस्के आनी अंतरेक तुका समर्पिताव. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणान आमची ही भेटोनी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सोव्या आसूं, तुमचे सोव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सोरेस्पराताय उबारताव. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सर पदीदार आनी सासणाच्या देवा, सर कल्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जानवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया, ताणें केल्ली सोडवणेचें प्रथम फळ. तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच समोर सोपून स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवासो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ले आमचे माय बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोल दुता भक्ता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. Ovid, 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 Ovid. Dobaranco sorbesporto, Dobaranco sorbesporto. Sorgani संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. उंसर्गी, उंसर्गी, उंसर्गी तुका जय जय. Ovid, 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 Ovid. Sorbesporacie nawieta taka zoj. Unsorgi, unsorgi, unsorgi tuka zoj zoj. Ovid, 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 Ovid. बापा, खरोच तूं पवित, तूंच सगळ्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचे भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुंच्या पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावाताचो गोठ परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होवडो खाता आनी हे कालशीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सडवणेची काल तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका तीन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पयत आत्म्या उर्बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सरस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेचे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसुलीत मुखामोल पोलोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागताव. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवन दोदुता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उरबी. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदीदार बापा, सर्वंदवन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सुडोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पयत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्यांक आमी भरोशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बाटाचेर दिश घाल आनी तुजे गोश्यो प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सरंकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां.
ह्या वेळार तुझें बोव उमडीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. Jesu म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बोलबिसलेचे यंत्राक चलूंक बोलुबेचे उज्या दिव्याक बोलबिसलेचे यंत्राक चलूंक बोलुबेचे तुजे बगर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी तुजे बगर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या बापा मोहिमेक पावलेले आंकवार मारेच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रोगत संतोश बरीत कालसान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान कोत्ता. आपल्या देशाच्या उदारगती पासत भारत मातयेची भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुबा आशिर्वाद पडून आमच्या देशात नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी सोमेस्त आंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेस जिविताचे भरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सगल्यांक तुमकां आयच्या दोबाचीक परबेची उनवनीत परबी आमी तुमकां पाठयता. सगल्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट आनी हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकल्यो बागोयात. सोरेस्पो तुमचे सव्य आसूं, तुमचे सव्य आसूं. आमच्या मतीचो आनी कालसाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाचे सोर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. आमेन. पयत आत्म्याचे कृपेन सगळीं आमचे प्रयत्न आनी अंतरेक आपले खोशये परमणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सोर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पयत आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सगळे सदांकाल आसूं. आमेन. वचुयात खुशाल कालसान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भुरगीं तोरणी जाहली सगलो विस्वास दवरून एका ताळ्यान न्हाये उलो मारता गोपान माई आमकां बाळगून दवरो तुज्या गोपान माई आमकां बाळगून